Like, subscribe, and get notified. Massive illegal extraction of laterite stone quarrying is reportedly continuing at Nakuerim in Fatehpur despite an FIR being registered at Kumkolam police station. Local residents have expressed serious concern over the absence of stringent action against those responsible. They allege that quarrying operations are still being carried out openly in the area. हांव आसा नाकेरी बेतुले भागाक आनी कांय दीस पयलीं 49/0 आनी 50/0 ह्या सर्वे नंबराचे इल्लिगली रबर स्टोन काडप चालू आसा अशी कंप्लेन येतकीर केपें मामलेदार आनी मायन्स अँड जिओलॉजी डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिसर आसा तेणी येवन इन्स्पेक्शन केलें. इन्स्पेक्शन करतकीर खंय तरी तांकां ते रबर स्टोन काडलेले दिसले आनी मागीर केपें मामलेदारान कुंकळे पोलिसांक लेटर बरयलें की जाता तितले बेगीन हेजेर एक्शन घेयात, FIR लॉन्च करा. पूण अशें कांय जालें ना. थोड्या दिसांनी परत एकदां तें काम जे रबर स्टोन आसा ते काडप सुरू जालें आनी सगळे एरिया जे आसा हे रबर स्टोन काडून दवरलेले आसात. तशेंच जेन्ना काही रिपोर्टर थंय गेले तेन्ना थंयचे जे मनीस आसा तेणे PIक फोन केलो. PI फोन करता PI उलटो तेका सांगता खंय जे रिपोर्टर येयला तेंची कार्डां चॅक कर म्हणून. आतां खंय तरी हितूंक फिक्सिंग दिसून येता, हितूंक सेटींग दिसून येता. कारण अशें समज PI उलयता जाल्यार खंय तरी सारकेंच रॉंग आसा. कारण मामलेदार तशें कलेक्टर हे सगळे सांगता की हेजेर एक्शन घे, FIR लॉन्च करा, पूण अशें कांय दिसना. आनी खुलेआम जे रबर स्टोन काडपाचें काम आसा हें चालूच आसा. आतां हांगा जे हायर ऑथॉरिटीज आसा तेणी इनवॉल्व जावपाची गरज आसा. हेंचेर जे इलिगली रबर स्टोन काडप चालू आसा तेंचेर एक्शन करपाची गरज आसा, FIR लॉन्च करपाची गरज आसा, जेणे खंय तरी नेचरय डॅमेज जावपाना आनी सारको जस्टीस जातलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.